देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक सर्गीचें कुटाम जेसू क्रिस्त आमकां परगट करता. आनी सर्गीच्या कुटुंबांत एका पातक्याक प्रवेश ना. पोरन्या तेस्तामेंतांत नियमशास्त्र ते पाळटाले. खरी एका वर्सां थंयसर रगत घेवन ते भितर सरताले भोव पवित्र स्थानार. पूण तांचे भितरले पाताक तांकां धुवन काडूंक जावना. देखूनच हें बलिदान बापाक मेसवना मानवना म्हणून बापान जेसू क्रिस्ताक एक कूड तयार केली संवसाराच्या स्थापने आदींच. कित्याक आमी सर्वांकी सर्गींच्या राजाचे दायची करूंक, सर्गींच्या कुटुंबांत वारेसदार आमकां करूंक जेसू क्रिस्ताक ह्या संवसारीं धाडलो. आनी जेसू क्रिस्त म्हणटा बलिदान आनी अर्पणां तुका नाका जालीं, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. आनी पळय हांव आयलां तुजी खुशी करूंक. वय भाव भयणीनो, जेसू क्रिस्तान ह्या संवसारांत कोणाची खुशी केली? बापाची खुशी केली. आनी जेसू क्रिस्तान ते नियमशास्त्र पाळले, देवाच्या उतराक खालती मान घाली. आनी देवाच्या उतराक कोण खालती मान घालता? जेसू क्रिस्ता ते भावार्थ तो दवरता आनी सर्गींच्या कुटुंबाचो एक सांदो तो जाता. आनी ताका हक्क मेळटा बापाचें भुरगें जावचें. आनी ही उतरां आमी पाळलेल्या वेळार हें जाता म्हणून जेसू क्रिस्त आमकां दाखयता. जेसूची आवय आनी भाव भयणी थंयसर जेसू शिकोवन दितना देवाच्या उतरां थंयसर परगट करता आसतना तीं भायर येवन रावुल्लीं. आनी मोरी मायनी थंयसर देवाच्या उतराक खालती मान घालचें आमी पळयता. देवाच्या उतराची महत्व तिका कळीत आसलें. तिकाय थंयसर उतार मेळ्ळ्या वेळार तिणें खालती मान घालून जेसू क्रिस्त उतरा बराबर जल्मल्लो तिका कळीत आसलें. पवित्रत्म्याच्या बराबर थंयसर जल्मल्लें तिका कळीत आसलें. आनी उतरा वरवीं मास जाल्लो जेसू क्रिस्त आम्हा सर्वांच्या सोडवणे पसत म्हणून तिका कळीत आसलें. आनी ती थंयसर उतराक परत खालती मान घालता. तिका असले हक्क ती उपयोग करिना, बगर थंयसर जेसू क्रिस्त परगट करता आसतना ती मौन रावता. आनी जेसू म्हणटा, हांगा आसात म्हजी आवय आनी भाव भयणी. कोण ती? जो कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. वय भाव भयणीनो, आज सर्गींच्या कुटुंबांत आम्हा सर्वांकी वारेस्तार जावन जेजू क्रिस्तान विंचून काडचें ताची खुशी आमी करता आसतना, देवाची खुशी आमी पाळटा आसतना, देवाची खुशी इतलीच जावन आसा. देवान मेसवनचें काम इतलेंच जावन आसा. ताणें पाटयलेल्याक सतमानचें. एका निजा देवाक सतमानचें, जेसू क्रिस्ताक सतमानचें, तो म्हजो रक्षक म्हणून हांवें मानून घेवचें, मात्र न्ही ताच्या उतराक हांवें खालती मान घालची. आनी तवळ आमकां सर्गीच्या बापाची खुशी करूंक जाता. आनी तो आमचो बाप जाता, आमी ताची भुरगीं जाता. आनी ताच्या आत्म्याक आमकां दिवन तो आमकां पोसता. आनी एकाच एका बलिदाना वरवीं आमी सर्व पवित्र जाल्या. वय पवित्र आसल्यांक मात्र सर्गीच्या निवासांत रावूंक साध्य. तें सगळें संपूर्ण केलां जेसू क्रिस्ताच्या बलिदाना वरवीं. आनी जेसू क्रिस्त प्रवेश जालो त्या सर्गींच्या निवासाक. आनी ताणें सर्गीचो दारवटो आम्हा सर्वांक उक्तो केला, मात्र न्ही ताच्या थंय भावार्थ दवरल्या. हर एकल्यांक सासणीक जिवीत आसा. आमेन.